शुभम बाबा आयज तुमचे कितें आशिल्लें ऑफिसरांक घेवन हांगासर? कालच तुमी पळयलें आसतलें की हिंगा एक गाडी रोवलेली ती लायट मोटर व्हेकल, असो हेवी व्हेकलूय बीन न्हू. आमी तांकां म्हाका दिसता हांवें 2 फावटी कळयल्लें, इवन इलेक्ट्रिसिटी जेई ताकाय कळयल्लें आनी आमचो हायवे ताकाय सांगलें की पळय आतां तुगेलो जशें तुमी आतां पळयल्लें आसतलें की हो रोड असोच नॅरो थर्मल घाट म्हणटा तो पयलींसान रिस्कीच घाट जाल्लो आनी आतां हेंच्यान कितें केलां की ते रोड सायडीच्यान तुगेली अंडरग्रावंड केबलींग केल्लें आसतना तें तशेंच तशेंच सोडून गेलां. म्हणजे लेवलिंग केलें ना, तेजें हें कांय ना, लोबोर मांडला कांय ना. आतां ही पळोवपाक गेला पळय आतां तेमी हो एक्सटेंड केला, हो एक्सटेंड करता आसतना हो लेवल तेंच्यान मेंटेन केलो ना, तो जालो लेवल सकयल. दुसरी गजाल तितून रोबोल मांडपाक जाय आसलो, ही घातली पळय शेडी माती, ह्या शेडी मातीक मनीस चलपाक गेल्यार मनीस भितर वयता जाल्यार ती उरतली कशी? ती आतां पळय हें वॉच कोणी दवरपाक जाय आसलें, तें सांगलें तांकां. हें वॉच आसपाक जाय आसलें एक तर रस्त्याचें काम हायवे देखून म्हणटा हायवेचें. दुसरी गजाल सुपरविजन आसपाक जाय आमगे इलेक्ट्रिसिटी जेईचें, कित्याक हें टेंडर आसलो तो इलेक्ट्रिसिटीक पडलो. इलेक्ट्रिसिटी म्हणल्यार अंडरग्रावंड केबलींग आसा तें इलेक्ट्रिसिटी जबाबदार येता. आनी कॉन्ट्रॅक्टर ह्याच प्रमाणे समज काम करून वयता आनी ताका विचारपाक कोण ना, तेका अशेंच समजून वयता दिसता म्हाका. कित्याक ताका जेन्ना सांगलें तुमी ROW लायनीचेर घातला काय कितें तेन्ना पयल्या तेजेर तो ओगी रावलो. म्हणजे एटलिस्ट तुमी पब्लीक सेफ्टी लागून मातशें तरी हें करा न्हू. आतां ह्या म्हयन्याक आतां इवन जून म्हयनो लागता आहा, जुलय ऑगस्ट म्हयन्यान एक गाडी तरी अशें करून उरतली काय कितें? आज समज ही लायट मोटर व्हेकल हें जालें जाल्यार ट्रकाची हालत कितें जातली? म्हणजे एवरी टायम आमी अशेंच तुमी कितले आमी रिपोर्ट करता की अशें गेलो की तुगे ट्रक रोखडेच उलटा जालो म्हणून, आनी आतां तरी रिस्क तेजी आनी वाडटली. आयज तांकां डायरेक्शन दिल्लें आहा की तुमी जाता तितले बेगीन तुमी हो आहा तो लेवल करून दिया, रोबोल मांडा, जेणे करून तुगेली गाडी भितर वयची ना हेजी तुमी हें करूया म्हणून. समज गाडी भितर गेली आनी कितें जालें जाल्यार तांकां क्लियरली सांगलां ह्या हेजेर हांव कॉन्ट्रॅक्टराचेर FIR रजिस्टर करतलो. कित्याक ह्या मनशाक लागून एक कॉन्ट्रॅक्टराक लागून आमच्या गांवच्या लोकांक जावं बाकीच्या त्रास जावंक जायना. तुमी पब्लीक सेफ्टी दवरपाक जाय आनी हे कॉन्ट्रॅक्टर अशेंच सोडून वयता, हेंक जबाबदार धरून हेंचेर कारवाई जावंक जाय. म्हणजे तुमी हें कशें कितें केलें? तांकां बेश्टे आपूण हाडलो काय लेटर दिवन कितें केलें आनी कोण खंय आयिल्ले कितें? ना, हांवें तांकां लेटर ऑलरेडी केल्लें. आतां तेतून कितें जालें, हो आमकां पयलींच पावस येयलो, म्हाका एश्युरन्स दिल्लें की आमी करतले आनी जातले बेगीन करतले. हो पावस येयल्ल्या कारणान मातसो तुगेलो डिले जालो आनी तेगे हें उरलें कामाचें. आमचें इतलेंच जाय की काम बेगीन जाल्लें. आमी तुगेलें फक्त गव्हर्मेंटाक क्रिटिसायज करपा न्हू, आमी काम करून घेवपाक येयला. आतां तुमी लेटर दिले उपरांत कितें हालचाली जाले? ते म्हाका एश्युरन्स दिल्ले आमी करून दितले म्हणून, जातले बेगीन करून दितले. पूण ह्या पावसा कारणान तें मातशें उरलें. आयज कितें आशिल्लें तुमच्या हांगासर? आयज हांवें तांकां जॉयंट इन्स्पेक्शनाक आपयल्लो, हायवेच्याक आपयल्लो, तुगेलो इलेक्ट्रिसिटीक आपयल्लो आनी कॉन्ट्रॅक्टराक आपयल्लो. मागीर कितें डिस्कशन जालें तांचे कडेन? डिस्कशन जालां की जेन्ना म्हळ्यार हो पावस आयज हेवी रेनफॉल आहा, रेड अलर्ट आहा, म्हणजे जसो फाल्यां तुगेलो पावस कमी जालो म्हाका इमिजिएट करून दिया म्हणून सांगलें तांकां. आनी तेमी सांगलां म्हाका एश्युरन्स दिला की जसो तुगेलो पावस कमी जातलो आपूण इमिजिएट करून दिता म्हणून. तुम्ही पळयतात GNH. Lectures, hangouts, late night reels, मस्ती वाले ये अपने wheels. पहले प्यार की पहली राइड, Slowly, matching vibe. Activa, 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 first love बोले तो Activa. आओ करें try एक नया पाथ, click your first, make your mark. New friendship का पुराना यार, let's go cruising in a new avatar. La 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 la, smart key and smart away, go freewheeling and fly away. Activa, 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 First ride बोले तो Activa, life को दो new start, make a move in the world baby, smart. हर सफर का happy part. Activa, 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 Scooter बोले तो Activa, scooter मजे, Activa, Scooter नु कहते Activa, Scooter एक ले Activa, scooter आंध्रे, Activa.